आयज आमी बायणा एरियन आसा वॉर्ड नंबर 9 सिगरेट प्लांटाच्या फुडल्यान हो जो रस्तो आसा हो खूब वर्सां जाली हो पेंडींग आसलेली ऑलमोस्ट हांव तुमकां म्हणूंक शकता हो 4 डेकेड्स जाली जी 40 वर्सांसून हो रस्तो पेंडींग आसलेलो हेजेर टोटल दुर्लक्ष जाल्लेलें आसलेलें आनी हांगा हेजो दुर्लक्ष जाल्या कारणान लोकांक हांगा भरपूर त्रास जावपाक लागले आसा आनी स्पेशली आमचे फिशरमॅन भावां जे फिशरमॅन आपले पोट भरता हांगा दर्या देगेक जे नुस्तें हाडटा तांकां गाडयेन घालून व्हरपाक सुद्दां हांगा इतले त्रास जावपाक लागलेले आसलेले की रस्त्यार फाटल्या दिसांनी जेन्ना आमी सगळे हॉट मिक्सिंग घेतलेले जे मेन रोड्स घेतलेले पळय तेन्ना हेजेर मातसो टेम्पररी आमी काम करून दिल्लेले बट हांवें प्रॉमीस केलेले कित्याक बेगीनच्या बेगीन हांव हे हॉट मिक्स करून घेतले आनी जितले बायणा इंटरनल रोड्स आसा सगळे वॉर्ड नंबर 7, 8, 9 जितले बायणा एरियन 3 वॉर्ड येतात 3 वॉर्डा भितर जितले इंटरनल रोड आसा ते सगळे आयच्या दिसा आनी 2 दिसां भितर हॉट मिक्सिंग जातले हे हांवें तांकां सांगलेलें आसा आनी त्या प्रमाणे हे कॉन्ट्रॅक्टरान आयच्यान हे काम स्टार्ट केलेलें आसा आमचो जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा हांगा आसा तो आमचो कितें नांव एपकॉन इंजिनियरिंगाचो तेणेन तो कॉन्ट्रॅक्ट घेतलेलो आसा आमचो मुस्तफा तेजे ओनराचें नांव दुसरो सिद्दीकी म्हणून आसता ते 2 जाण मेळून करता तशेंच आमचे PWDचो आमचो जेई आसा बाब आमचो हरीश आसा आमच्या बरोबर तेंच्या वांगडी तांचो विनोद आसा तशेंच हांगासले आमचे मेन जे ज्येश्ठ आसा सिनियर मोस्ट जेंच्यांनी हांगा भुरगेपणानसून कितलीशीं वर्सां हे बायणा वाठारांत काडिल्ले आसा हे फिशरमॅन जावन आसा तशेंच तेंची आख्खी फिशरमॅन जे बाकीचे टीम आसा तेंचो अध्यक्ष आसा अलखान साजीद आसा बाकीची सगळी टीम आसा तेंची जे हांगा वावर करता म्हाजो फ्रेंड फैजुलावू हांगा आसा तेवूय वावर करता ह्या वाठाराक लागून आनी खूब उमेद दिसता जे हांवें तांकां उतार दिल्लेले जे हांवें सांगलेलें हांव करतलो ते उतार आयज खंय तरी दवरपाक शकलो तेज्या लागून हांव आमच्या गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताक धन्यवाद म्हणटा कित्याक तेंच्या इनिशिएटिव्हीचेर हे आयज हांव सगळें करूंक शकलेलो आसा तेंच्या सपोर्टाचेर हे करपाक लागलेलो आसा आनी म्हाका आयज खुबशे जेन्ना हांव हांगा येयलो तेन्ना लोकांची एक हासरो चेहरो म्हाका दिसपाक लागलो कित्याक लोक एक मनानसून खूश आसलेले कित्याक बाबा हे इतले तेंपाचो पेंडींग जे सरान आमकां सांगलेले उतार दिले ते उतार दवरले हे तेंच्या भितर उलोवप आसलें आनी सगळे जाण एक उमेदीन आसा आनी तेज्या लागून ह्या एरियेनसूनय लोक आयज भरपूर हांगा येयले पार्टिसिपेट जाले म्हणून हांव तांकां मनानसून धन्यवाद म्हणटा आनी अशेंच तांकां सांगता जे जे इश्यूज आमी घेतलेले आसा फिशरमॅनाक लागून आनी बायणा वाठाराक लागून कित्याक पयलींसून कितें जातालें आमचो बायणा वाठार आसलो तो सदांच निग्लेक्टेड आसलेलो स्पेशली वॉर्ड नंबर 7, 8, 9 हे निग्लेक्टेड जाताले आयज हांगा बायणा एरियेनसून तशेंच बाकीच्या आख्ख्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन जे डेव्हलपमेंट करूंक जाय तेज्या लागून इक्वली सगळ्या एरियाक इक्वली रिप्रेझेंटेशन दिवपाचें काम हांव करतलो आनी जाता त्या प्रमाणे हांगा डेव्हलपमेंट वर्क आसा रोडा शिवाय बाकीचे खुबशे प्रोजेक्ट आमी हातीन घेतलेले आसा फिशरमॅनाक लागून ह्या घरांक लागून सगळ्यांक व्हडलो इश्यू आसा म्हणटा तो लोकांचो ह्या घरांचो इश्यू आसा लोक एक भयान रावताले हांगा केन्ना आमची घरां मोडटली केन्ना घराक आमकां त्रास करीत हो एक भंय आसलेलो कित्याक तुमी पळयला कितलीशीं घरां डेमोलिश जाले हांवें तांकां एकूच उतार दिल्लेलें आसा जे पर्यंत हांव आसा तुमच्या घराक कोण टच सुद्दां करूंक शकपाना हेजी जबाबदारी हांव घेतलो म्हणून त्या प्रमाणे हे लोकांक म्हाजेर विश्वास आसा आनी म्हाका लोकांचेर विश्वास आसा
कित्याक लोक सदांच वांगडा रावन आमच्या बरोबर सदांच हे गोव्हर्मेंटाक तेंको दितलो, गोव्हर्मेंटाक सपोर्ट करतलो आनी गोव्हर्मेंटा कडसून जी कामां हांव करूंक शकतलो हे लोकांक लागून ते हांव करून घेतलो हे तांकां हांव उतर दिता. सर प्रोजेक्ट कितले करोडांचो एस्टिमेटेड प्रोजेक्ट रेट कॉस्ट? एस्टिमेटेड प्रोजेक्ट जो आमी पयलीं केलो तो ऑलमोस्ट आसलेलो आमचो 8 करोड्साचो 6 करोड्साचो आसलेलो जो स्टार्टींग आमी केल्लो तेजे भितर इंटरनल रोड्साक लागून आमी सेपरेट एस्टिमेट काडलेले आसा, बाकीचे रोड्साचे आसा तेंचे घेतलेले आसा तेवूय स्टार्ट जावपाचे आसा. आतां हे आमी बायणा एरियेन करता तशेंच आमच्या सड्या एरियेनूय जातले आनी सड्या एरियेन आमचो आनी एक जो लोकांचो डिमांड आसलेलो तुमकां खबर आसतलें MPD हॉस्पिटल आसा तेजे फाटल्यान जे आमचे वेस्ट उडयता पळय गार्बेज डंप एरिया आसा तो रस्तो जो आसा तो टोटली काबार जाल्लो आसा जो मेन रोडासून MPD हॉस्पिटलाक जॉयन जाता. तेज्या लागून थंयसर कितें एमर्जन्सी आसली एम्बुलन्स बी जाल्यार तांकां फूल टर्न मारून वयचो पडटा. कितें असलेले हे रस्ते हो रस्तो सगळो काबार तो रस्तो आमी घेतलेलो आसा आनी विदीन म्हाका दिसता आनी एक 3-4 म्हयन्यात त्या रस्त्याचें सुद्दां काम आमी हॉट मिक्सिंग करून कंप्लीट करून दितले. आयज हांगा रोडाचें काम चालू आहा आनी चडशे फिशरमॅनांक आयज फायदो जातलो कितें सांगू? आज हांव पळयता की संकल्प आंबोणकर जेन्ना काँग्रेसीन आसलो 15 वर्सां MLAन आसलो तरी तेजें काम चालू आसलें. आज भारतीय जनता पार्टीन येयला आनी थंय एक पहिली गोष्ट म्हणटा ती फिशरमॅनाची घेतलेली हांगाची घरां मोडटाची बंद केल्ली तेणी काँग्रेस. आज तो BJPन येयला पूण आज तेणी रस्ते तेणी आज पासून तेणी काम सोडूंक ना की डेव्हलपमेंट जावपाचें डेव्हलपमेंट फर्स्ट. आनी हे जे फिशरमॅन आसा फिशरमॅनान सदांच तेजो सपोर्ट आसता तेको आसता आनी तेजी बायल एज अ कॉन्सुलर म्हणून आसा ती सदां वॉर्डांनी फिरता सगळ्या बाबा विचारता बाबा तुमची कितें कितें कामां आसा. ती संकल्पाची ऑफिस 24 तास चालू आसा. जेन्ना तो इलेक्शन कॅम्पेनींग ते चालू आसलें खंयच्या हितून पूण तो तेजें सदां लक्ष आसतालें मडगांवचें आनी CM सदां म्हणटालो संकल्प तूं फुडें सर आपूण तुज्या फाटल्यान आसा. आनी तेणी बर्थडेकूय तेणें आश्वासन सांगलेलें की आपूण तुजें काम करतलो आनी संकल्पाचें काम चालू आसा. कितें सांगपाक सोदता मॅडम? आमी पयलींसून भोंवता हांगा सो हांगा गाडी हाडपाक जाल्यार इम्पॉसिबलूच आसलेली कित्याक फिशरमॅनाचे खुबशे टेम्पो बीन वयता सो तांकां बीन हांव पळयतालें की खूब डिफिकल्टी लॉंग पेंडींग इश्यू हे केन्नासून हांव बायणा वाठारांत भोंवूंक लागला तेन्ना केन्नाच हांवें पळोवंक ना रोड जाल्लो आनी आमकां पयलींसून संवय आसलेली इलेक्शन जातकीर डामराचो वास येतालो. ह्या फावटी तशें ना MLAन आपूण इनिशिएटीव घेतली इलेक्शन मागीर बट तेणी फर्स्ट हे घेतले तेणी इनिशिएटीव घेतली की रस्ते बरे जावंक जाय म्हणून की लोकांक तेणी उतार दिल्ले की रोड सारके जावंक जाय म्हणून आनी ते तेणी उतार पाळलेले आसा. जितले इंटरनल रोड्स आसा ते आतां हॉट मिक्स जाता सो बरी गजाल. लोकां बीन खुबशी खुशी जाता की आमकां बीन फीडबॅक मेळटा की लोक सांगता की आमचे रोड बरे जाले मेन म्हटल्यार आमचे रोड बरे जाले म्हणून. सो लोक खूश आसा जाल्यार आमी बीन खूश आसा. हेच्या फुडें बीन लोकांची जितले डिमांड आसा ते आमी पुरे करपाक खूब ट्राय करतली. घरांक तुमच्या एक धोको आसलो आनी तुमकां जायते त्रास जाल्ले आनी आतां हें काम जाता कितें तुमकां बरें दिसता? पयलीं सद्दां हांव आमच्या सराक थँक्यू म्हणून सोदता. जे इनिशिएटीव घेतला पळय तेणी ती सगळी कंप्लीट करीत वयता तो. आतां मोस्टली हो जो रोड आसा लास्ट 2015 एक जाल्लो तेज्या उपरांत मागीर कांय डेव्हलपमेंट जावना. सेम तशीच लायन बी आसा ती सगळी आमची जे वायरां दिसता पळय ती सगळी लॅब्स हे जाल्ली. सराक सांगले उपरांत ती सगळी लायन आहा ती चेंज करून दिली सरांनी. जे काम सांगता आमी सराक तितले काम आमचे पूर्ण जाता. कितना जरुरी तो रस्ता? आमचे MLA हिंगा येयले आनी आमचे रोडाचे काम केले. जायतीं वर्सां जालीं पुरा खड्डे खड्डे जावन पडलेले आनी जायते आमी लोकांक सांगले कोणी करूं ना. MLA जे 1 वर्स जावं ना तेजे पयलीं इतलें काम केलें म्हणून तांकां हांव धन्यवाद करता.